दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 15 तारीख 2024. देव जोर आमचे वाटेन आसा. रोमकारांक बरयल्ली चीट आवेसवर 8 वोड 30 आनी 1. हें सगळें दोळ्या मुखार दवरून आतां आमी कितें म्हणचें? देव जोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत? अपोस्तल पौल रोमकारांचे 8व्या आवेसवरांत तो एक असलें चॅलेंजींग तो हें वोड म्हणटा पळय ती, जरी तर देव आमचे वाटेन आसा जाल्यार आमचे आनी कोण आड आसत? कोणाच्यानूच देवाचे आड उबें रावंक जायना. ना, देवाच्या भुरग्याच्या आड खंयचोच आड कोणूच उबें रावंक जावचो ना. आनी जीं कोण पळय त्या देवाच्या भुरग्याचे आड उबीं रावतात पळय तीं तांकांच तांचें निसंतण जातलें. देवाचें उतर म्हणटा जरी तर देव आमचे सांगाता आसा. आनी पयले सुवातेर आमकांच चवकशी करूंक जाय की देव तुजे सांगाता आसा काय. आमचें पातकाक लागून आमी देवा कडच्यान पयस जाता आनीक जायते फावटी तो आमच्या लागीं आसना, कित्याक आमी ताज्या विरुद्ध अशें जियेता. सॅमसनाचें जिवीत तर आमी नदर मारीत जाल्यार आमी तें थिंगासर पळयता. ताणें आपल्याची जिविताची चवकशी करूंक ना. आनी जेन्ना पळय तो न्हिदेंतलो उठलो पळय तेन्ना ताणें अशें म्हटलें, हांव वयतलो भायर आनीक आदी केला त्या भाशेन हांव म्हजी इबोन पास मोडून उडयतलो. पूण ताका खबर नासली की देव ताचे कडच्यान आतां पयस गेलो म्हणून, आनी ताजी थिंगासर ती तसली दुर्दशा जाली. पासत पयले जाणा जावंक जाय की देव म्हाज्या सांगाता आसा सगळ्या वेळाचेर, आनी हांवें चवकशी करूंक जाय आनी खात्री जावंक जाय पळय ती. आनीक म्हज्या जिवितांत कसो जेता पळय तें. आनी तेन्ना आमचे भितर काळजान बळ आमकां मेळटा आनी आमी सारके बळिश्ट शिवा भाशेन आमी कोडेगांत उबे रावतले. दावीद पळय तो जाणा आसलो पळय सर्वेस्पर ताजे सांगाता आसा म्हणून ताणें स्तोत्र 118 वोड 6 आनी 7 अशें म्हटलें, सर्वेस्पर म्हज्या भागाक आसा तर कसली भिरांत मनीस म्हाका कितें करूंक जावं शकता. सर्वेस्पर म्हज्या भागाक आसा तो म्हजो आसकारी. म्हज्या दुस्मानाची म्हाका परवा, हांव कित्याक परवा करी. इजायास पुस्तक आवेसवर 54 आनी वोड 17 अशें म्हणटा, तुजे आड घडलेल्या कसलेय हत्यारांक केन्नाच येस मेळचें ना. तुजेर आरोप करूंक निश्चेल्यांत कोणेय जोर आपलो ताळो उबारलो तूं ताका ओगो कोत्तलोय. आनी जेरेमायाचें पुस्तक आवेसवर 1 आनी वोड 19 अशें म्हणटा, तीं सगळीं तुजे आड झुजतलीं पूण केन्नाच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक तुजी राखण करूंक तुज्या सांगाता हांव आसा. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. आमचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जरी तर शेकड्यांनी पासून एकठांय जाले तुजे विरुद्ध, सर्वेस्पर तांचेकीन व्हड जावन आसा. आनी काळोखाचे अंतराळाचेर कितल्यो पळय त्यो शक्त्यो त्यो तुजे विरुद्ध येयत जाल्यार पासून आमचो सर्वेस्पर तांचे खंय व्हरतो. उगडास दवर पयले आवेसवर 4 आनी 4 म्हणटा, तुजे भितर जो जियेता पळय ह्या संवसारान आसा पळय ताचे खंय तो व्हरतो जावन आसा. पळय त्या दिसांनी गोलियात इस्रायलाच्या नदरेन सारको व्हरतो दिसती पडटलो. आनी सावलाक पासून गोलियात एक व्हरतो झुजारी आनी जिगाण कसो आसलो. आनीक सगळे ते गोलियाताक थिंगासर ते आपल्याकूच ताजे बरोबर ते सोर करी आनी चिंताले की तें गोलियात व्हरतो म्हणून. पूण दाविदान आपल्याचो भावार्थ सर्वेस्पराचेर दवरलो आनी सर्वेस्पराचे नदरेंतल्यान ताणें गोलियाताक कांयच न्हू कसो एक ल्हान कसो ताका पळयलो. आनी त्या पासून ताणें भावार्थान म्हणलें, जरी तर देव म्हज्या सांगात आसा कोण म्हज्या आड आसत, कोण म्हज्या विरुद्ध आसत. आनी दाविदान त्या फिलिस्काराक जिवेशी मारलो आनीक ताणें जैत व्हेलें. आमेन. नियाळ कोर स्तोत्र 118 वोड 5.
स्तोत्र 118 आनी वोड 5 म्हज्या आकांताक हांवें सोरवेस पळकुलो मारलो, ताणें म्हजें आयकोलें आनीक म्हाका सोडयलो. आमेन. सकाळचे वाचप पयले सामेलचे पुस्तक अवेस्पो 27, 28 आनी 29 आनी सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्पो 13 वोड 1 ते 22. सोरेस परस आशिर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं.